गोवा राज्य सहकारी बँकेचेर सरकार सध्या प्रशासक घालपाची शक्यताय दिसना. आता कितें तें भोवतेक बँकेची वेंचणूक जातकीच निकालाचेर थारतलें. गोवा स्टेट बँक बचाव समिती वेंचणुकेंत पॅनल घालतले म्हणपाची घोषणा भाजपाचो सांग्यावेलो आमदार सुभाष फळदेसायान आयतारा केली. दामाव आनी दीव सोडल्यार उरिल्ले पॅनलूय ताणे जाहीर केले. वेंचणूक प्रक्रियेविशी बँकेकडेन मागिल्ले स्पश्टीकरण पटपासारखे नासल्यार वा सध्याचे वादग्रस्त संचालक परत वेचून आयल्यार सरकार बँकेचेर प्रशासक घालतलो म्हणपाचे मुख्यमंत्री परिकरान उलोवन दाखयल्ले. 19 तारखेर बँकेची वेंचणूक थारल्या. प्रत्येकान आपापले पॅनल फिल्ड केल्ले आसा. हांव आयज जे हांगासर आसात ते एक गोवा स्टेट कॉपरेटीव बँक बचाव समिती हांचे मार्फत ही निवडणूक लढोवपा खातीर हे सगळे जे उमेदवार आसात ते हांगा जमल्यात. आनीक आयज आमी आमचे पॅनल जाहीर करतात. आमची अपील आसा की आमी मुखार सरल्यात व सहकार चळवळ जी गोंया भितर आसा ती वाचोवपा खातीर. सरकार बिगडूंक शकतालें जर सरकार ह्या हातूं भितर पॉलिटिकल इंटरफेरन्स म्हणून ताचो खंय तरी संबंद जातलो म्हणून चड प्रमाणान सरकार हातूंत भितर हस्तक्षेप करपाक शकना. हांव आयज पसून आयला न्ही, तो सरकारा कडच्यान आयलो ना. हांव म्हज्या इंडिविज्युअल कॅपेसिटीचेर गोंया भितर एक बरें प्रशासन ह्या बँकेक मेळचें म्हणून आयिल्लो आसा. दृश्टीकोनांतल्यान म्हाका खबर आसा की हें जर संचालक मंडळ आयलें जर जायत हे फुडले घोटाळे आनी जे कितें अनर्थ जावपाचो आसा तो टळटलोच. पूण वी आर व्हेरी कॉन्फिडंट डॅट वी कॅन ब्रिंग इट बॅक. हें जर आयलें जर जायत इमिडिएटली विदीन 2 इयर्स जे पयले लॉस जाल्ले आसा ते भरून काडपाची ताकद ह्या बँके भितर निश्चितपणान आसा. भारतीय जनता पार्टीचे म्हाका दिसता खुबशे आमदार ह्या मुवमेंटा भितर प्रत्यक्ष सहभाग जातले, कारण सगळ्यांनीच म्हाका सांगला की तूं मुखार वच, पूण सरकार म्हणून न्ही तर भारतीय जनता पार्टीचे जे आमदार आसात ते सगळे सपोर्ट करतले. हें पळय आसा, हातूंत अवश्य चवकशी जातली. एडमिनिस्ट्रेटीव पळय चवकशी आसा, त्यो एडमिनिस्ट्रेटीव सगळी चवकशी जे जे लॅपशीस जाल्यात पळय जे जे लॅपशीस जाल्यात ते लॅपशीस जाल्लेले आसात आनी त्या लॅपशीसांचे चवकशी जातलीच. गोंयचे पयले मुख्यमंत्री सर्गेस्त भाऊसाहेब बांदोडकराक आयतारा गोंयकारांनी 29व्या पुण्यतिथी निमतान आर्गां ओंपली. मिरामारच्या समाधीर जाल्ल्या मुखेल सुवाळ्याक मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार आनी हेर मानेस्त आशिल्ले. पंडीत जवाहरलाल नेहरून देशा खातीर जे काम केलें तेंच काम भाऊसाहेबान गोंया खातीर केलें अशें महाराष्ट्राचो आदलो मुख्य सचीव आनी भाऊचो तेन्नाचो सचीव शरद उपासनेन सांगले. भाऊसाहेब बांदोडकर व्यक्तिमत्व आनी कार्य ह्या विशयाचेर तो उलयतालो. Bhausev had great leadership qualities and was known for his daring and path-breaking decisions which set the political, economic and social relationship in Goa during the decade of 1963-73. It would not be inappropriate if I say that Bhausev performed the same role for Goa which Pandit Jawaharlal Nehru performed for India. Just like Nehru had a very charismatic personality, Bhau had also a very charismatic personality. Both were held in great esteem and received unparalleled affection from the common people, and both had a vision to make life better for the downtrodden and did everything in their power to steer the state towards that goal. All of you must have known Bhausaheb's greatest quality was his nature to help all those who approached him. In my 2 years association with him, I never have seen anybody going back empty-handed after meeting him. दिवचल शार गोंयातले पयले प्लास्टीक मुक्त शार करपाची मोख दिवचल बचाव अभियान आनी पालिकेन दवरल्या. नरेश सावळान छत्रपती शिवाजीच्या पुतळ्याक हार घालून आयतारा ह्या मोहिमेची सुरवात केली. ह्या वेळार कपड्यांच्यो 10,000 जाल्यार कागदाच्यो सुमार 15,000 पोतयो लोकांक वाटल्यो.
सेजा गोवाच्या आदारान ही येवजण चालीक लायल्या. दिवचल ही अशी सिटी असतली की प्लास्टिक फ्री इज द फर्स्ट सिटी इन द गोवा. पहिली सिटी असतली दिवचल प्लास्टिक फ्री असतली आणि त्याच्या खातीर म्हजी नगरपालिका काम करतली, पण जी हांगाच्यो एनजीओज आसात त्यांच्यानी काम करचे पडटले. दिवचलकार ह्या बाबतीन कशेच फाटी जावचे ना. जो आम्ही धरला की आमचे मिशन असा की दिवचल ही फर्स्ट सिटी प्लास्टिक फ्री सिटी जातली, ह्या मिशना खातीर तुम्ही माका हातभार लावचो. आमकां डेअरिंग जाता की अशा प्रकारचे प्रयोग करपाक अशा प्रकारचे कार्यक्रम करपाक आमकां धीर येता आणि तो धीर येता तो तुमच्या जीवाचेर. आणि माका खात्री असा आज जो आम्ही संकल्प करता की ही हो प्लास्टिक हटाव, एक दीस एकूय प्लास्टिक दिवचल शहरात मेळची ना की दिवचल शहरांनी अख्ख्या मतदारसंघातली प्लास्टिक आम्ही काढून उडयतले. दुकानकाराकच आम्ही एक धडो घालून दिता की त्यांच्यानी ते दाळ तूर दाळ आणि किती बाकीचे जे साखर पावडर जे किती प्लास्टिक पिशवेन बांधतात ते बांधच्यानी. मडगावच्या कम्युनिदाद बिल्डिंगेची सामकी वाट लागल्या. कम्युनिदाद कर्मचाऱ्यांक पावलभर उदकान बसून काम करचे पडटा. कम्युनिदादीचे महत्वाचे डॉक्युमेंट दवरपाक जागो नाशिल्ल्यान ती पिड्ड्यार जावपाच्या वाटेर आसात. ही बिल्डिंग कोणे सारखी करपाची वो सध्या मोठो प्रस्न आसा. मडगावचे कम्युनिदाद कर्मचारी हालींच बेमुजत संपार गेल्ल्यान कम्युनिदादीचो प्रश्न बरोच गाजलो. फातोड्ड्याचे आदले आमदार दामू नायकान मध्यस्थी केल्ल्यान तांणी संप फाटीं घेतलो. कम्युनिदाद कर्मचाऱ्यांचो प्रश्न सुटपाचे वाटेर आसा, मात कम्युनिदाद ऑफिसा कडेन कोणाचेच लक्ष ना. दक्षिण गोंयांतल्या कम्युनिदादी लागीं कोट्यांनी रुपयांची मालमत्ता आसा, मात ह्या बिल्डिंगेची सामकी अवतिकाय जाल्या. ऑफिसांत सगळ्याक पावता आनी जमनीर सगळ्याक उदक आसा. ह्या उदकांतूच बसून कर्मचाऱ्यांक काम करचें पडटा. कम्युनिदादीची पोरणी कागदां दवरपाक सुरक्षीत जागा ना, त्या खातीर चडशीं कागदां उदकांत भिजून पिड्ड्यार जावपाच्या वाटेर आसात. स्लॅबाचे कुडके पडत आसात, त्या खातीर हांगा काम करपी कर्मचाऱ्यांच्या जिवांक भिरांत आसा. कम्युनिदादीची ही बिल्डिंग कोण सारखी करतलो हो प्रश्न आसा. मडगावच्यान आमचो खबराकार समीर भट्ट. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.